माननीय आमदार विरेश बोरकार. स्पीकर सर, हे आम्ही जो कॉलिंग अटेन्शन मूव केला जॉइंटली तो मूव करपाचो कारण कितें आसा कित्याक संस्कृतीची खूब उच्चारां हांगा जाता पण संस्कृती कशी प्रोटेक्ट करपाचो स्वाभिमान कसो प्रोटेक्ट करपाचो हे म्हाका दिसता ह्या सरकारान शिकपाक जाय. कित्याक शिकपाक जाय कित्याक आतां मुखेलमंत्र्यान एक आन्सर दिल्लें आसा तितून तो सांगता की सोशल मॉनिटरींग सेल आसा तो सोशल मॉनिटरींग सेलान 512 कितें वेबसायट ज्यो आसा ज्यो एस्कॉर्ट वॉट एवर वेबसायट आसा त्यो ब्लॉक केल्ल्यो आसा म्हणून तेंचेर सेक्शन 6 लायला आनी तेंचेर एक्शन घेवपाक लायला. आतां हे अशें सांगता स्पीकर सर की बाबा आपण आमी कितें तरी केलें पण कितें केलें तें स्टॉप कित्याक जायना हो व्हडलो प्रश्न पडटा. कित्याक स्पीकर सर आयज आमी पळयता की ओपन प्लॅटफॉर्म जे ऑनलायन प्लॅटफॉर्म्स आसा ऑनलायन आमी समज गुगलाचेर मारले नाल्यार कितल्योश्यो एस्कॉर्ट्स जो सर्विसीस आसा जावं जे तेंचे एस्कॉर्ट सर्विसीस प्रोवायड करपाचे जितले प्रयास आसा ते सगळे ह्या वेबसायटींचेर मेळटा आनी हे आमी सांगिना हे गुगल जो ऑनलायन प्लॅटफॉर्म आसा ते सांगता. आतां स्पीकर सर म्हाका इतले चिंतून येता की आयज ओपनली आख्खे गोंयभर मायकल उदो आसतालो कित्याक मायकलाकूच चड हिट जाता ते थंय चड तेंचे थंय सामकें चल्लां तेका लागून तो चड आसता. सो ते इतले चलना आसतना जेन्ना तुम्ही पळयता की आयज आमी स्पिरिच्युअल मळाचेर वाडपाक जाय पूण आमी ह्या मळाचेर वाडटा. आतां युरी बाबान एजन्सी सांगली ARZ ही एजन्सी जी आसा ही सरकाराक जो गोवा पुलीस आसा हांकां सपोर्ट करता तेंच्यांनीच सांगलेलें आसा की 13,000 ते 14,000 सुमार ऑलमोस्ट अशे इंडिव्हिज्युअल्स इन्वॉल्वमेंट आसा म्हणून. सो हे समज स्पीकर सर आसा नाल्यार हे कितले सिरियसली आमी घेवपाची गरज आसा कित्याक आमी समज आयज घेयना नाल्यार गोंयचे जे संस्कृती आसा पळय ती काबार जातली. स्पीकर सर आमी पळयता की सायबर एनफोर्समेंट हे खूब गरजेचें. आतां हे सायबर एनफोर्समेंट कित्याक गरजेचें कित्याक आतां हे लिस्ट आउट दिलें आनी तें जालें म्हणटून कांय ना ओगी सुशेगाद रावले अशें जावपाक शकना. स्पीकर सर हांव मुद्दम सांगपाक सोदतां ह्या तुमच्या फ्लोर ऑफ द हावस आतां हांव बांबोलीम विलेज जी आसा ती म्हाका लागता हांवें गुगलाचेर मारलें एस्कॉर्ट सर्विसीस इन बांबोलीम म्हाका हें सगलें येता सगल्यो वेबसायटी येता कोण कितले भितर गेलो जाल्यार तेका लिंक येता मोबायल नंबर येता कोणा कडेन सर्वीस प्रोवायड घेवपाची तें येता. सो म्हाका स्पीकर सर लज दिसता कित्याक हांव आमदार आसून आयज आमी स्टॉप करपाक शकना की हे सरकाराची जी यंत्रणा आसा ती टोटल फेल जाल्ली आसा. स्पीकर सर तशेंच हांवें मुद्दम पळयलें की जो एस्कॉर्ट सर्विसीस इन गोवा म्हणून मारली नाल्यार गोंयांत कितलेशे एस्कॉर्ट सर्विसीस आतां पळय मारून पळयले परत बंद केले काय म्हणून कित्याक आमी कॉलिंग अटेन्शन घातल्या कांयच बंद जावना सगळें चालू आसा. मुखेलमंत्र्यान म्हाका दिसता हेजेर लक्ष दवरपाक बिंग अ होम मिनिस्टर हें लक्ष दवरपाची गरज आसा. हांवें परत आनी एकदां चॅक केलें एस्कॉर्ट सर्विसीस इन साकलीम हांगा साकले पासून मुखेलमंत्र्याच्या मतदारसंघात पासून एस्कॉर्ट सर्विसीस आसा हें हांव टेबल करतां आनी जाय नाल्यार आतां गुगलाचेर मारून पळया की प्रत्येक जे एस्कॉर्ट सर्विसीस जाल्यार कॉमन जाल्या ओपन प्लॅटफॉर्मार मेळटा. सो स्पीकर सर स्वाभिमान हो आमचो आमी राखपाक जाय आनी हो स्वाभिमान राखतलो नाजाल्यार मुखेलमंत्र्यान बिंग अ होम मिनिस्टर स्ट्रेट डायरेक्शन दिवपाक जाय की हे जितलें आसा हें सगळें बंद करपाचें. हें चालू उरलें नाल्यार हें घातक आसा. आयज गोंय ट्युरिजम स्टेट आसा आनी हे ट्युरिजम स्टेटीचो जो स्वाभिमान प्रोटेक्ट करपाची जबाबदारी ह्या सरकारा कडेन आसा. स्पीकर सर आमी पळयता ह्युमन ट्रॅफिकींग आतां ह्युमन ट्रॅफिकिंगाचे कितलेशे आमी सांगता कितलेशे न्यूज येता आतां कितल्योशे NGOs ह्युमन ट्रॅफिकिंगाच्या हितून काम करता. आतां ह्यो NGOs जेन्ना काम करता तांकां सपोर्ट करता सरकार हें करता पण तें आजून पर्यंत स्टॉप जाल्लें ना. तरी पूण गोंयांत हें पयलू केन्नाच नासलें स्पीकर सर. आतां हें दिसता आयज ओपन प्लॅटफॉर्माचेर दिसता कितलेशे सर्वेज आउट जाल्ले आसा. सो हें जेन्ना जाता स्पीकर सर होम डिपार्टमेंट करता कितें स्पीकर सर कित्याक एवरी टायम आमी असले इश्यू आउट करता. हो एस्कॉर्ट सर्विसाचो हेच्या पयलूय इश्यू आउट केल्लो हेच्या पयलूय आमी उलयल्ले हें चलता म्हणून कितलेशे जाणांनी ओपन प्लॅटफॉर्माचेर भायर वचून उलयता ट्युरिस्ट येवन उलयता अशें आमकां त्रास करता. हेच्या पयलू हांवें सांगलेलें म्हाका स्वता म्हणून लडकी चाहिए क्या म्हणून तरी पूण तेजेर एक्शन जायना तरी पूण तें चलता. स्पीकर सर हितून इंटरनल इन्वॉल्वमेंट कितें तरी आसा अशें तरी म्हाका दिसता. इंटरनल इन्वॉल्वमेंट नासलें जाल्यार हें टोटल बंद जातलें आनी हे जबाबदारी मुखेलमंत्र्यान घेवपाक जाय आनी आयज ह्या फ्लोर ऑफ द हावस ही एश्युरन्स दिवपाक जाय की ह्यो जितल्यो वेबसायट्स आसा कितले YouTube आसा जावं आनी खंयचे हेचेर आसा सोशल मिडिया नेटवर्काचेर आसा फेसबूक इंस्टाग्राम खंयच्याय नेटवर्काचेर आसा हे टोटल खंयच्या दिसा भितर बंद जातले हे एश्युरन्स मुखेलमंत्र्यान आयज आमकां दिवपाक जाय.